नेवरा पंचायत घरान आयज आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो आसा. फाटल्यान लास्ट जे हॉल आसा तितून कॅम्प आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन की ह्या कॅम्पाक सहभागी जावचे. 1 पासून ब्लड डोनेशन कॅम्प चालू आसतलो. ब्लड डोनेट करप खूब गरजेचें आसा. खूब जाणांक गरजेक पावता आनी जेन्ना गरज पडटा लायफ सेवींग ऑपॉर्च्युनिटी आसा, लायफ सेव करपाची ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी जेन्ना तुमच्याच फ्रेंडांक फॅमिलीक केन्नाय गरज पडटा जाल्यार ही ब्लड डोनेशनाची कार्ड यूज करपाक शकतली. सो मागता सगळ्यां कडेन की तुमी येवचें म्हणून. आतां आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. आनी कोण उरल्या जे कोण ब्लड डोनेट करपाक सोदता इन एंड अरावंड नेवरा जे आसा तांकां मागता की तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी ब्लड डोनेट करचो. आनी आमचे जे जीएमसी स्टाफ आसा, अधिकारी आसा ब्लड डोनेशनाचे, बँकाचे जे स्टाफ आसा तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. कारण ते आयज आयतार पासून आसून ते हांगा येयले आनी हो जो कॅम्प घडोवन हाडपाक लागून सपोर्ट केलो, सहकार केलो. तुम्ही पळयता आसतना आयज कितलेशे आमचे वांगडी गोंयकार आयज ब्लड डोनेट करपाक हांगा येता. सो तांकांय देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी एक इनिशिएटीव घेवन तुमी फुडें सरले आनी भियानासतना खंय ना खंय आपणाचो ब्लड डोनेट केलो. ही गरज जेन्ना गरज पडटा तेन्ना खूब जाणांक पावता. मुद्दम तुमी येवन पळोवपाक शकता. ठीक है, पढ़ ले. शुभम, शुभम, गुड. I think ब्लड डोनेशन कॅम्प चालू आसा. हांवें आतांच म्हाका ब्लड डोनेट केल्लो आसा. मागच्या सगळ्यां कडेन कोण येवपाचे उरलेले आसा ना तेंच्यानी बेगान घेवचे. 1 पर्यंत कॅम्प चालू आसतलो. सांजचो कॅम्प आसना. सो बेगानच्या बेगान तुमी येवचे. थँक्यू. Start.